अशें कितें आशिल्लें म्हणून ही ऑर्डर घेवपाक तुमी इतलो टायम काडलो? म्हळ्यार तुमी चिता एक इलेक्शनाची ऑर्डर फाल्यां इलेक्शना लोकांनी 10,000 रुपया म्हणून तिकेटी बूक करून हांगा वोटिंगेक आयला. वोटिंग इज अ रायट, इट इज अ डेमोक्रेटीक प्रोसेस. लोकांचे लोक म्हाका म्हाजे कडेन तिकेटी आहा, तुषार कामत नांव सांगता हांव. ताणें फ्लायट घेवन तो अप एंड डावन ताणें बूक केला सो दॅट ही कॅन हॅव हिज प्रोसेस रायट ऑफ वोट. बट ताजो वोट गेलो. हे पयशे इलेक्शन कमिशन दितले? हां, लोकांचो टायम, लोकांनी जे हांगा 10 मिनटां 20 मिनटां 10 वरां लोकांनी कामां केली, ती खंयची आसूं, बीजेपीची आसूं, एमजीची आसूं, कोणाची आसूं, बट तांचो टायम कोण दितलो, तांचो पयसो कोण दितलो? आमी स्लिपां प्रिंट केली, ताजो पयसो इलेक्शन कमिशन दितलो काय? म्हणजे हाजेर एक कळ्ळें की गव्हर्मेंट एट सेंटर एंड गव्हर्मेंट एट स्टेट इज स्लिपींग. फक्त हिंदू मुस्लीम करपाक उरले आनी भाटीकाराची बदनामी करपाक उरले. आनी जेन्ना बदनामी करूनय भाटीकाराचें नांवूच जालें तेन्ना हांकां ह्यो ऑर्डरी काडच्यो पडल्यो. आमी भिना कोणाक, तेन्नाय भिवना, आजूय भिना आनी फाल्यां भिवचे ना. आज बरें जालें सांगपाक, 33 आमदार, सगळे मंत्री, गोंयचो सीएम आनी महाराष्ट्र सीएम भाटीकाराल्या भुरग्यांक उरोवपाक आयलो. पण भाटीकाराच्या भुरग्यांनी दाखयलें की भाटीकाराचे भुरगे पयशांक पडले ना, ताकतीक पडले ना, डेमोलिशनाच्या ऑर्डरीक पडले ना, म्युनिसिपालिटीच्या धमकेक पडले ना, पंचायतीच्या धमकेक पडले ना, खंयच्याच धमकेक म्हाजो एक भुरगो गेलो ना. ही मोठी गजाल. दुसरी गजाल सांगूंक सोदता, श्रीपाद भाऊक हांव इतलो रिस्पेक्ट दिता आनी दितलोय. बट श्रीपाद भाऊ पयर जे कितें उलयलें तें हांवें प्रॉमीस केल्लें, इलेक्शन सोंपो म्हणसर हांव काय उलोवचो ना, हांव फाल्यां 5 नंतर उलोवपाचो आशिल्लो, बट तांच्यांनी आजूच सोंपयलें. श्रीपाद भाऊन एक गजाल म्हटली की भाटीकार खंय खांडेपार गेलो, कोणाक तरी खंय जॉबाचेर उलयलो आनी खंय ताका भुरग्याक बाबड्याक त्या बहुजन समाजाच्या भुरग्याक खंय पेडे सुद्दां हाडपाक जालें ना आनी ताचे कडेन ते पयशे नाशिल्ले म्हणून. हांव भाऊक विचारूंक सोदता, भाऊ तुम्ही जी गजाल पयर सांगली ही तुम्ही एक दीस झरेश्वरा फुड्यान सांगला. देवा झरेश्वर आमचो राखणदार, देव झरेश्वर पळयता. भाटीकारा खंयच्या ड्रायव्हराक फोन मारपाची गरज ना. तुम्ही तुमच्या सीएमाक विचारा, भाटीकारालो फोन घेतालो की घेनाशिल्लो तो. रातचो 12 म्हणटा घेतालो सीएम म्हाजो फोन आनी फुडें घेवचो पडटलो, कित्याक आमचें काम तें. तो सीएम पार्टेचो न्ही, तो लोकांचो. आनी जी लोकांक आश्वासनां दिल्या, आतां जर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जायना जाल्यार आमी फोंड्या बंद दवरतले सब डिस्ट्रिक्ट आया पर्यंत. सीएमान दाखोवन दिवचे पडटले सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. आनी पयलीं जो स्मार्ट सिटी करता म्हळ्यार सीएमान, जशें पणजे केला स्मार्ट सिटी, सगळे कॅसिनो हाडून फोंड्याचो प्लान दाखोवचो पडटलो. बाबा तूं स्मार्ट सिटी खंयचो करता? आमी भिना, कळ्ळें तुका, खंयच्यो केसी घाल्यो आनी कितें घालून आमी रेडी आहा फायटाक. दुसरी गजाल, श्रीपाद भाऊक हांव परत सांगता, ताणें देवा झरेश्वर, देवा कटमगाळ, देवा सातेरी कडेन येवचें, त्या मनशाक घेवन आनी सांगचें बाबा पेडे 100 पडले की 500 पडले ते. सादी गजाल. भाऊ तुमकां हें सोबलें ना, कारण तुमी 30-40 वर्सां मंत्री जाले, गोंयचे न्ही सेंटराचे मंत्री जाले. आनी सेंटराचे मंत्री जावन तुमी बहुजनांचे मंत्री, आमचे मंत्री आशिल्ले तुमी. इतले आसून जर खांडेपारा एका भुरग्याक 100 रुपयाचे पेडे घेवपाक जाले ना, म्हणजे तुमी चिता तुमी तुमच्या चल्याक सिद्धेश श्रीपाद नायकाक झेडपी केलो, पात्रांवान आपल्या दोन्ही चल्यांक कावन्सिलर केलो, पण गोर गरिबाचे भुरगे आयजूय फोंड्या खांडेपारा आनी फोंड्या जांकां 100 रुपयाचो पेडो घेवपाक जालो ना. आनी म्हणजे तुमी चिता तुमी फक्त तुमच्या भुरग्यांक वयर काडटात, कोणाक तरी मामलेदाराचो पोस्ट दिता, स्पेशल पोस्ट घेवन आपल्या भुरग्याक तुमी झेडपीक 5 वर्सां बसयलो. तुमकां जर इतले जर बहुजनांचे आसा जाल्यार येता ते इलेक्शनाक सिद्धेशाक सांगा तूं सायडीन राव आनी त्या खांडेपारच्या भुरग्याक ते उबो कर आनी ताका जिखोवन हाड. दुसऱ्यांचें नांव खराब करप, दुसऱ्यांची फटींगपणां बरोवप. अरे एफिडेविट जेन्ना केतन भाटीकारान भरलो, त्या एफिडेविटाचेर एक केस केतन भाटीकाराची नाशिल्ली. इतले क्लीन आमी आशिल्ले म्हणून तुमी आमकां त्रासान घालूंक शकना. तुमी फक्त फटींगपणां केली. गव्हर्मेंट ज्युडिशियरीचेर ओव्हररूल करता अशें दिसता तुमकां? काय गव्हर्मेंट आनी ज्युडिशियरी तुमकां आनी क्वेश्चना दिसता तशें नासता म्हणून जग फसता. हे म्हाका एक गजाल सांगा, तुमी इंडियेन आयज रेप केसी इतल्यो जाल्या, कोर्टाचे जजमेंट येवपाक लेट लागता. दीस इज बॅड. फॉर एग्जाम्पल तुका दिता हांव, इलेक्शन इतलो सिरियस प्रोसेस, हायकोर्टान हाची सिरियसनस घेवपाक जाय आशिल्ली, गोवा गव्हर्मेंटान सिरियसनस घेवपाक जाय आशिल्ली. जर जाय जाल्यार इलेक्शन पयलीं बंद करचें आशिल्लें. फाल्यां इलेक्शन तुमी आयज बंद करता, कितली वायट गजाली. अशें कितें जालें म्हणून बंद जालें? इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया कडेन जजमेंट नाशिल्लो. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया गव्हर्ना की 1 वर्स लागता. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया गव्हर्ना की इलेक्शन डिक्लेअर केलें. जर कोण पेटिशनाक वता
जाल्यार तुमी त्या दिसाक ते ऑर्डर येवची आशिल्ली, पण तुमी चिता द अमाउंट ऑफ मनी विच इज बीन स्पेंड, द अमाउंट ऑफ टायम विच इज बीन गिवन बाय गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, बाय द इलेक्शन ऑफिसर्स, जे पुलीस, जे गोरगरीब पुलीस रस्त्यार रावले, जे CRPF रस्त्यार रावले, जे आमचे भुरगे रस्त्यार काम केले, ते खंयच्या पार्टीचे आसूं, भाजपाचे आसूं, काँग्रेसीचे आसूं, मोगोचे आसूं, कोणी आसूं. आनी हे इतले सगळे करून जर जाता आनी काय उलोवपाचें ना. हांव तुमकां हाजेर वयर काय चड उलोवंक सोदना. हांव इतलेंच सांगता की लोकांची नांवाची बदनामी करूं नाका. देव आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आहा जेन्ना 33 आमदार फोंड्या येता, जेन्ना मंत्री गोंयचो चीफ मिनिस्टर हांगा येता, दिसाक 2दां, दिसाक 5दां न्ही, 20 दीस फोंड्याच आशिल्लो खंय तो. आनी महाराष्ट्राचो चीफ मिनिस्टर येता. 27 जेन्ना इलेक्शन जातलें पळय तेन्ना हे सगळे आपले सिटां वाचोवपाक भोंवतले, पण केतन भाटेकर वाचोवपाक भोंवचना. मिनिमम 5 ते 8 हजार लिडां खातीर हातच्यान काम करतले.